पोर्तुगीज पद्दतीची जुनी घरां आशिल्ले फोंतेनाज वाठारांत पर्यटक थळाव्या मदले कोफुसांव चालूच आसा. 4 म्हयने आदीं आमदार मंत्री बाबुशान उपाय येवजण काडपाचें उतर दिवनूय परिस्थिती जैसे ते तशीच. पळयात पुराय बातमी. गोंयचो लॅटीन क्वार्टर म्हणून फामाद आशिल्ल्या फोंतेनाज हो पोर्तुगीज पद्दतीच्या पोरण्या घरांचो वाठार. हांगा 4 म्हयन्या पयलीं पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांव पळोवपाक मेळिल्ली. थळाव्यांच्या कोतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतिकाय भंग करतात. हाचेर थळावो आमदार बाबूश मोन्सेरात लेगीत भेट दिवन उपाय येवजण काडपाचें उतर दिवन गेल्लो खरो, पूण 4 म्हयने जावन गेले तरी जैसे थी तशीच परिस्थिती. पूण जर सरकारानूच हो वाठार पर्यटना खातीर उपलब्ध करून दिल्लो आसा तर थळाव्यांनी विरोध करूंक जायना अशें पर्यटकांचें मात ठाम मत. भोंवपाक येवपीच पर्यटकांक जर अशे बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचोच वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची पुरेपूर शक्यताय आसा. I would say in a residential, you have to have a restriction as far as tourism is concerned because it disturbs the residents. No, these are houses, these are homes, these are not monuments. You take they, these tourists which come are not here for culture or architecture. You must have roamed the streets of Fontainhas. Did you find anybody interested in the culture? Correct. So you agree with me? Correct. So that's it. Why are we bringing these people? Why? For what? What is the benefit? The big idea, the big reply will come, "Oh, it benefits the state." I wonder, I really wonder, is it a benefit or a destruction of the state? It is detrimental to the state because this kind of mass tourism, or what you call over tourism, will destroy our tourism at the end. Believe me, it will destroy it. Why? Because the discerning and the big spenders will not come to this state. This is what we have to achieve, is to get the right kind of tourists into this state and not this over tourism. नहीं सर, जैसे अभी हम फाउंटेनियस रोड पे गए, वहाँ पे मशहूर है कि वीडियो बनाने के लिए, कलरफुल फोटोज के लिए मशहूर है. वहाँ पे तीन चार मतलब लोकल जो हैं कि लड़ने के लिए आ रहे थे, आप वीडियो नहीं बना सकते. तो वहाँ पे सारे जो जाते ही इस चीज़ के लिए हैं, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं ना, जब जाओ और वहाँ पे कुछ होना और वहाँ के लोकल उल्टा उनके, तो हम यहाँ पे टूरिस्ट उनको एक किस्म से सब कुछ दे रहे हैं उनको. ये गोवा चल ही सिर्फ टूरिस्ट की वजह से रहा है, अगर नहीं तो यहाँ पे कोई इंडस्ट्रीज नहीं है, कोई कुछ नहीं है, सिर्फ टूरिस्ट की वजह से चल रहा है. टूरिस्ट से ही अगर मिसबिहेव करेंगे तो आगे टाइम में गोवा को दिक्कत होगी. We are on a public roads, right? अगर उनको इतना प्रॉब्लम है तो अपने घरों पे तरपाल डाल लें. अगर ये चीज़ है तो हम तो पब्लिक स्ट्रीट पे खड़ा होकर फोटो ले रहे हैं ना, तो नो बडी can. और हमें ये चीज़ बोले आ रहा है कि we are creating nuisance, जबकि we are not the one. We are just came here to for tourism purpose only. अपना फोटो क्लिक कराया, चले गए, ठीक है ना? अब आपको, अगर आपको अपने घर का इतना प्राइवेसी हो रहा है तो आपकी प्रॉब्लम है ना. पब्लिक रोड पे, फॉर एग्जांपल, आप कल को यहाँ पे किसी का घर है, आप ये नहीं बोल सकते ना किसी को कि आप बीच पे खड़े होकर हमारी प्रॉपर्टी की फ़ोटो नहीं लोगे. तो वो तो पब्लिक रोड पे हम ले रहे हैं. पब्लिक रोड में हम जो मर्जी करें, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए. We are not disturbing anybody peace. ना वहाँ कोई शोर शराबा कर रहे हैं, ना कुछ कर रहे हैं. We are came here to just for the tourist purpose और अपना करके घर जा रहे हैं. फोंतेनीस गोंयचो एक कलरफूल जागो. हेका हांगा लॅटीन क्वार्टरूय अशें म्हणटात. पूण हांगा जे रावपी लोक आसात, हे फोंतेनिसान जे रावपी जे लोक आसात, ते फाटलीं कांय वर्सां जालीं एक वेगळीच लढाय लढटात आमी म्हणूंक शकता. कित्याक हांगा जे येतात ते ट्युरिस्ट, जे ट्युरिस्ट हांगा येतात आनी तांकां पिसफुली जे हांगा ते रावताले, ते तांकां हांगा खूब अशे त्रास करतात, तांकां खूब डिस्टर्ब करतात. हे ह्यो बातम्यो फाटल्या दिसांनी तुमी पळयल्यात आसतल्यो. जेन्ना फाटीं आमी बातमी केल्ली तेन्ना मागीर मंत्र्यान हांगा विजीट केल्ली आनी लोकांक एश्युरन्स दिल्लें की हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडटलो म्हणून. पूण आजून हांगा सोल्युशन काडलेलें ना. एके वटेन हांगा जे ट्युरिस्ट येतात त्या ट्युरिस्टांक हांगासले जे लोकल्स आसात तेंचो राग फेस करचो पडटा आनी ते ट्युरिस्ट अशेच हांगासल्यान गोंयचे भायर जेन्ना वयतात तेन्ना गोंयची इमेज खंय तरी एक नेगेटीव जाता आनी नेगेटीव इमेज घेवन वयतात. आमी अशे ट्युरिस्टां कडेनूय इंटरेक्शन केलें, ते बेजारून हांगा गोंयान आमी परत येवपाना अशें म्हणटात, आमी ते आयकलें. गोवोरमेंटान बेगीनचे बेगीन हेजेर सोल्युशन काडपाक जाय आनी जेणे करून ट्युरिस्टांकूय खंय तरी एक गोंयची इमेज, वायट इमेज ट्युरिस्ट जे आपल्या गांवान घेवन वयतात, तिवूय बीन खंय तरी सारकी वेवस्थीत तेजेर तोडगो येवपाक जाय. आनी तशेंच हांगा लोकल्सांक सुद्दां जो कांय प्रॉब्लम जायनासतना लोकल हांगा वेवस्थीत रावतले, हेजेरूय गोवोरमेंटान पळोवपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन नितीन बरोबर हांव गौरेश गांवकर, फोंतिनीस, पणजेसून.